नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ह्या म्हयन्याच्या 10 तारखेक पालसाण कोसळिल्ल्या केरळच्या वायनाडाक भेट दिवपाचे आसात. कन्नूर आनी वायनाडांत आयज प्रधानमंत्र्याच्या भेटी आदीं सुरक्षा बसका जाली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शेनवारा सकाळीं 11 वरांचेर नवी दिल्लींतल्यान कन्नूर विमानतळार पावपाचे आसात आनी थंयच्यान ते हेलिकॉप्टरांतल्यान वायनाड हांगाच्या कल्पेट्टाक वतले. कल्पेट्टा हांगा ते हवाई सर्वेक्षण करतले आनी वायनाडांतल्या पालसाण कोसळिल्ल्या वाठारांक भेट दितले. कल्पेट्टा सावन ते परतून कन्नूर विमानतळार येतले आनी सांजेवेळा मेरेन नवी दिल्लीक वचपाक भायर सरतले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी शिक्षण हें समाज घडोवपाचें आनी देशाचो विकास करपाचें आनी देश घडोवपाचें माध्यम आसा अशें सांगलां. भारतांत देशांतल्या शिक्षणाचो दर्जो वाडचो म्हणून जायतीं पावलां उबारल्यात अशें तांणी मुखार सांगलें. त्यो आयज वेलिंग्टनांत टकिना वेलिंग्टन कॉन्वोकेशन सेंटरांत न्यूझीलंड आंतरराष्ट्रीय शिक्षण परिशदेंत उलयताल्यो. वेलिंग्टन रेल्वे स्टेशनाच्या फुडल्या लॉनांतल्यान महात्मा गांधींच्या पुतळ्यांचेर राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी फुलां ओंपून आर्गां ओंपलीं. तांचे सयत गव्हर्नर जनरल डेम सिंडी किरो, राज्यमंत्री जॉर्ज कुरियन, लोकसभा खासदार जुगल किशोर शर्मा आनी सौमित्र खान हाजीर आशिल्ले. आवय खातीर झाड मोहिमेचो एक भाग म्हणून श्रीलंका इंडिया इश्टागत कमानाचें आयज उक्तावण जालें. श्रीलंकेचे संसदेचे अध्यक्ष महिंदा यापा अभयावर्देना, श्रीलंकेचे भारतीय उच्चायुक्त संतोष झा हांणी श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टे हांगाच्या राष्ट्रीय चंदन बागेंत श्रीलंका भारत इश्टागत कमान संयुक्तपणान उक्तावण केलें. श्रीलंकेचे मंत्री प्रसन्न रानातुंगा, श्रीलंका भारतीय संसदीय इश्टागत संघटनेचे पदाधिकारी आनी वरिश्ठ अधिकाऱ्यांनी 5व्या फुडारा खातीर समाजीक वचनबद्धतेचें प्रतीक आशिल्ल्या मुरुथा रोपां रावन वांटो घेतलो. सरकारान जल जीवन मोहिमे खाला देशभरांतल्या 77% वयर गांवगिऱ्या घरांक नळाच्या उदकाची जोडणी दिल्या. लोकसभेत जाप दितना जलशक्ती मंत्री CR पाटील हांणी नरेंद्र मोदी सरकारान 2019 वर्सा ही येवजण सुरू केल्या आनी आतां मेरेन 15 कोटी घरांक नळाच्या उदकाची जोडणी दिल्या अशें तांणी सांगलें. श्री पाटील हांणी एका अभ्यासा प्रमाण घरगुती लोकांक दिल्ल्या निवळ आनी सुरक्षीत पिवपाच्या उदकाक लागून दुयेंसांचो आंकडो उणो जावन आनी दुयेंसां ना करून 8 लाख कोटी रुपया परस चड रुपयांची बचत जाल्या अशें तांणी मुखार सांगलें. आयज चलन धोरण समितीच्या निर्णयांची घोशणा करतना भारतीय रिझर्व्ह बँकेचे गव्हर्नर शक्तिकांत दास हांणी भारतांतल्या डिजिटल रिणाची पर्यावरण प्रणालीची उदरगत करपा खातीर रिझर्व्ह बँकेन जायते उपाय केल्यात अशें सांगलें. रिझर्व्ह बँकेन आपल्या नियंत्रणांनी तैनात केल्ल्या DLAचो भौशीक भंडार तयार करपाचो प्रस्ताव मांडला. हो उपाय गिरायकांक अधिकृत रिणां ऍप्लिकेशनां वळखुपाक मदत करतलो. RBIन UPIंत प्रतिनिधी फारीकणी सुविधा सुरू करपाचो प्रस्ताव मांडला. हाका लागून दुय्यम वापरप्यांक UPI कडेन जोडिल्लें वेगळें बँक खातें आसपाची गरज नासतना दुय्यम वापरप्यांच्या बँक खात्यांतल्यान मर्यादे मेरेन दुसऱ्याक UPI वेव्हार करपाक मेळटले. तशेंच केंद्रीय बँकेन UPI वरवीं कर फारीक करपाची मर्यादा दर वेव्हाराक 1 लाख रुपया वयल्यान 5 लाख रुपया मेरेन वाडोवपाचें थारायलां. हाका लागून UPI वरवीं गिरायकांक कर फारीक करपाक आनीक सोंपें जातलें. फुडें रिझर्व्ह बँकेन बँकांची पतपुरवण म्हायती कंपनींक अहवाल दिवपाची पद्दत 15 दिसां मेरेन वाडयल्या. भारतीय रिझर्व्ह बँकेन आयज शेगीत 9वे खेपे पॉलिसी रेपो दर 6.5% दवरला आनी ताका लागून स्टँडींग डिपॉझिट फॅसिलिटी म्हळ्यार STF दर 6.25% आनी मार्जिनल स्टँडींग फॅसिलिटी म्हळ्यार MSF दर आनी बँक दर 6.75% उरला. केंद्रीय नागरी विमानन मंत्री किंजरापू राममोहन नायडू हांणी आयज लोकसभेन भारतीय वायुयान विधेयक 2024 सादर केलें. विधेयक मांडटना तांणी विमान कायदो 1934 वर्सा हाडलो आनी त्याच वांगडा दुरुस्ती आयल्यो अशें तांणी सांगलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.